नमस्कार. हांव संदीप सिनारी. आयज आमी पावल्या ते अमरावती आमोणे हांगासर सोमा रामनाथ सिनारी हांच्या घरा. सोमा आपली नोकरी सांबाळून सुद्धा आपली कला सांबाळप आणि ते कलेचो वापर गांवच्या हिता खातीर तशेंच राज्याच्या हिता खातीर करप हे खूब मोठें एक कश्ट जावन आसात. आमी सोमाक विचारुया की ताणें हे कलेची आवड कशी आनी केन्ना सुरू जाली. पहिली रांगोळी जी आसा ती हांवें आमची जी सरस्वती आसा गांवची थंय घातली आनी ती पळोवन खूब जाणांक आवडली. आनी जेणे करून एक टिचर आसले पयलीं, तेंच्यांनी म्हाका इतलें प्रोत्साहन दिलें की अजून फुडल्या गांवांनी फुडल्या शाळांनी अशें घालपाक म्हाका खुबशें प्रोत्साहन सरान दिलें. आनी जेणे करून करीत करीत हांव तें आतां फुडें फुडें घालीत गेलो. तशेंच स्कुलांनी जावं म्हाजें जें कार्यक्षेत्र आसा एज आरोग्य कर्मचारी म्हणून थंय नेवरा जावं सगळे तिसवाडी, मागीर तुजो फोंडा तालुका हांगा खुबश्यो म्हाजे घातलेल्यो आसा रांगोळ्यो. जेणे करून खुबसो प्रसार जावपा खातीर म्हाजे प्रयत्न चालू आसता. आतां मुख्य म्हटल्यार कशें जी रांगोळीचें आसा तें तितून गार्बेज फ्री गोवा हो एक व्हडलो प्रोजेक्ट म्हाजो सद्या चालू आसा, जितून वेगवेगळ्या शाळा कॉलेजीन गोंयान ज्यो आसा तितून जवळ जवळ 100 वयर आतां जी प्रदर्शनां घातलेली गेली आसा आनी खुबसो प्रतिसाद बरो मेळ्ळो आसा. सुमारे एक 80,000 पेक्षा जास्त लोक तशेंच भुरग्यांनी ती पळयल्ली आसा आनी ही जागृती जाल्ली आसा. तशेंच दुसरें म्हटल्यार आमचे गोवा जे धाकटुलें आसा आनी तिची संस्कृती खूब आसा, पूण थोड्या कारणांक लागून तिची वळख मातशी चुकीची वयता. ही वळख खरी दाखोवपा खातीर गोंयचे जे उत्सव आनी ज्यो परंपरा आसा हीच गोंयाची खरी वळख अशें हांव वेगवेगळे रांगोळी घालता. जेणे करून सगळे उत्सव जे आसा ते एकीच कडेन मांडून ते लोकां पर्यंत तो विशय पावयता. हो जो अवॉर्ड आसा हो नॅशनल फ्लोरन्स नायटिंगेल नर्सीस अवॉर्ड 2019 मेळिल्लो आसा. हांव जी म्हाजी कला देवान दिली आसा ती जोपासून तशेंच कामाचें करता आनी हे नोकरी सांबाळून जी कला सांबाळ्ळ्या त्याच खातीर सगळ्याक राज्यस्तरीय हेजेर खुबशे अवॉर्ड मेळिल्ले आसा. आनी हो राष्ट्रपतीच्या हस्ते 5 डिसेंबर 2019 ह्या दिसा म्हाका मेळिल्लो आसा. आनी हे काम जे समाजकार्य चालू आसा तेच म्हाजे जे वरिश्ठ डॉक्टर्स आसा जावं म्हाजो स्टाफ आसा हो म्हाका खुबसो सपोर्ट करीत आसता. जेणे करून म्हजी ही प्रगती जी समाजकार्य लोकां पर्यंत पावपाची कले बरोबर हें म्हाका खुबशें बरें पडलेलें आसा. ही जी देवान दिल्ली म्हाका कला जी आसा तिचो हांव असोच फुडें समाज उपयोगा खातीर वापर करतलो. स्पेशली आमचे जे गांव आसा, आमचो गांव आसा अमरावती आमोणे, हेच्या खातीर करपाची म्हाका खूब इच्छा आसा. जे युवक आसा, जे कोणाक खरीच इच्छा आसा तेणी म्हाका संपर्क करचो, जेणे करून म्हाज्या हातीन मार्गदर्शन जालें तेंय करतलो. तशेंच ज्यो संस्था आसा वेगवेगळ्यो तशें आस्थापनां आसा तांकां ही जी म्हाजी जनजागृतीचो जो हो कला आसा ही कोणाक जर जायी तेंच्या जाग्यार थंय घालपाक जाय किंवा मार्गदर्शन जाय जाल्यार अवश्य तांकां मार्गदर्शन करतलो. देव बरें करूं.